अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, मोर्न देवान करूंक ना. जिव्याचो नाश करूंक ताका आवडना. ही उतरां आयच्या पयल्या वाचपाची सुरवात. जाणबायच्या पुस्तकाचो बरयणार इस्रायल परजेच्या इतिहासाचेर नदर भोंवडायता आनी दाखयता कसो देव वावुरतालो इस्रायल परजेच्या इतिहासांत. जाणबायच्या पुस्तकाचो बरयणार उत्पत्तीच्या पुस्तकांतली शिकवण नव्यान दिता. मनीसकूळ आनी हो संवसार आपशींच येवंक ना, पूण देवाचे कुशेन आनी येवजणे प्रमाणे आयल्यांत. जाणबायच्या पुस्तकाचो बरयणार उत्पत्तीच्या पुस्तकावन फुडें वेता आनी सांगता मनीस अविनाशी म्हणून. आमचे मदीं अपुरबाईच्या बाबा भयणानो पिडा आनी निसंटणूय आसा. हाचें कारण कितें काय? आयचें पयलें वाचप आमकां सांगता मरण अणभवतात फकत जीं मनशां देंवचाराची भागीदारां. उरलोल्याच्यान मरणांतले वांटोवंक जाता. देवान मनशाक जिविता खातीर रचला. मनीस मरता केन्ना? जेन्ना तो मोग करिना आनी जेन्ना तो आपसुवार्थी जाता. आमच्या काळजांत वायट आसा, काळोखाची राजवस्ती करून आसा. जर तर आमच्या जिवितांत असली सगट पातक भितर सरूंक तर आमी दीत जाल्यार आमी मेल्या. आमी आमच्या जिविताचो नाश करूंक पावतल्या. आयच्या सुवर्तमानाचेर नदर मारल्यार मुख्य निरोप आमकां मेवता तो म्हणल्यार बेस्तो भावार्थ न्हय, पूण जिवो भावार्थ. भावार्थ म्हणजे आमी आमकांच जेजूच्या हातांत सामकें दिता. रगपात जालोली बायल भावार्थ दवरता. जेजूच्या आंगोस्त्राकूच हात लायल्यारूच आपूण बरी जातली म्हूण. जेन्ना जेजूच्या आंगोस्त्राक हात लावून ती बरी जाली आनी जेजू सोदूंक लागलो कोणें आपणाक हात लायलो तो, ती वस्तुरी आपूण म्हूण सांगूंक फुडें येता. जेजून तिका सांगलें तिच्या भावार्थान तिका बरी केली म्हूण. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, दुसऱ्यांक हात लावप म्हणजे दुसऱ्या सोबे मोयपास आनी अपुरबाय दाखोवंक. ते वस्तुरीन सत मानलें जेजूक हात लावून जेजूच्या मोयपासांत आपूण माटो घेता म्हूण. ती बरी जाली जाल्यार न्हय भायल्यान तिणें हात लायलो म्हूण, पूण भावार्थ जेजूचेर तिणें दवरलो म्हूण. जायरूस जेजूची आयिल्लो कित्याक ताणें आयकल्लें जेजू ओचोऱ्यां करता म्हूण. तो मानतलो जेजू आपल्या पिडेस्त दुबेक पासत कितें म्हूण करतलो म्हूण. जेन्ना ताची धूव मरता तेन्ना सगळें बदलता. अपुरबाईच्या बाबा भयणानो, आमकां एक मोठें आव्हान. जायरूसा भशेन न्हयच फकत आमी सत मानूंक जेजू बरो करता म्हूण, पूण मेल्ल्यांक पर्यंत तो जिवन करता म्हूण. जेजू जायरूसाक आनी आमकां आपयता आपणाचेर भावार्थ आनी भरवोसो दवरूंक. जायरूस जेजू बरोबर आपल्या घरा वेता दाखोवन दिवंक जेजूचें आव्हान आपूण मानून घेता म्हूण. जायरूस भावार्थाक वावरूंक दिता आनी परिणाम ताची धूव जेजू जिवंत करता. ही दोनी वचोरियां अपुरबाईच्या बाबा भयणानो जेजूची देवीक पदवी आमकां दाखयता.
तो न्हयच फकत पिडेंत आसलेल्यांचो जीव वाटयता, पूण मेल्ल्यांकूय जिवंत करता. तो आमकां पवित्र पुस्तकांत अशें म्हणटा, उठ, नव्यान जिविताची वाट दवर, नव्यान जिवीत जिये. जेजू मनशांक बरी करून दाखयता की आपणाक पयले सुवातेचेर आत्मीक भलायकेचें पडलां आनी मागीर कुडीचे भलायकेचें. अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, आमी कसले बाबतींत बरी जावंक सोदता? आमी जेजूक हात लावून भायर सरल्या काय? आमी जेजूची बरी भलायकी दिवपाची पदवी अनुभवता काय? आमी मागता ती भलायकी जेजू दीत, पूण जेजू आमकां आनिकूय दुसरे तरेन भलायकी दिता. जेजू आमची प्रार्थना आयकता आनी तांकां पाळो दिता, पूण ताचो जबाब आमकां रोखडोच गमना, पूण मागीर वो उपरांत गमता. आमकां आव्हान तें हें, जेजू ओगी रावता तेन्ना पर्यान आनी कांयच घडना तेन्ना ताचेर बाबार दवरूं. अशें घडटा तेन्ना आमी विस्वास सोडटा काय? ओ जायरूस आनी ते वस्तुरे भशेन आमी विस्वास दवरीत आनी प्रार्थना करीत रावता? ओ आमकां जाय ते जबाब मेळना तेन्ना आमी आमचो बाबार्थ शेळमळो जावंक दिता काय? अपुरबायेच्या बाबा भयणांनो, खरो प्रश्न तो हो, म्हाका जेजूचेर खरो विस्वास आसा की ना? हांव जेजूचेर विस्वास दवरता आनी मानून घेता तो म्हूण म्हजो मोग करता आनी ताका म्हजें पडलां म्हूण. सोर पदवेदार बापा, तूं आमकां आपयताय तुज्या पुताचेर भावार्थ विस्वास दवरूंक. सदांच सगळ्या आमच्या जिवितांत समयार आनी समया भायर तुजें आपोवणें स्विकारूंक आनी अशें आमी पातकाक वो काळोखाक पाट करूंक, स्वताच्या उजवाडाक वेंग मारूंक, आमची संवसारी यात्रा तांकूंक तुजे कृपेन, तुज्या आशिर्वादान आमकां भर आनी अशें खरी जिविताची पेकोवणी आमकां मेळोशी कर. आमेन.